तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या समी आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू थंय तुमकांच तुमी हाडून आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो आमी जेजू अशें आयल्या पळय मू तुमकांच तुमी हाडलां गे हेरांनी तुमकां हाडलां. आमी आयल्या तर खंयच्या मोगान आमी आयल्या कितलो त्याग करून आमी आयल्या केदो व्हडलो सॅक्रिफायस करून आमी आयल्या जेजू सरशी म्हणल्यार आमकां विचारया. काल एक कायद्या प्रमाणे हर एका शुक्रारा या शेनवार आमकां एक अवकाश आसा देखून आमी येता गी खरें सांग आनी तूं आमी जेजूच्या मोगान जेजूक आयकूंक ताका मेळोवंक ताजे सवय आसूंक ताका वळखून ताजे सवय रावून ताजी कृपा जडूंक व्हरतो त्याग करन व्हरतो मोग आमच्या काळजांत घेवन आमी आयल्या म्हणल्यार आमकां विचारया. आनी तशें आमी आयल्या तर खंडीत जावन आमकां राखोवन आसा जिवीत आमकां राखोवन आसा आशिर्वादांचो शिवर आमकां राखोवन आसा हांगासर जेवच्या पांयां तळा जे कितें संवसार दिना ते सकट जेजू तुका म्हाका आमकां दिवंक शकता. देखून असलो त्याग असलो मोग दवरना आमी जेजू आयल्या तर ह्या संवसाराचो सगळो त्याग करन संवसाराच्या सर्वज्ञांक पयस करन आशा पयस दवरन आमी जेजू अशें आयल्या तर खंडीत जावन आमी भागी. आनी जर तर ना सोव्या प्रमाणे आमी आयल्या तर तें जेजूक मानवना म्हणलें मतीन तें दवरया. मात्र न्ही जें कितें देवाक मानवना तें पाताक आनी त्या वरवीं आमकां कांयच बरें जायना. देखून अशें मतीन चिंतून आमी कायदो पाळूंक ह्या वसाचे म्हणल्या खातीर आमी आयल्या तर तें पाताक म्हणलें देवा मुखार आनी एकामेका मुखार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदूता देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत वचून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संवाद मये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरस्पुरा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदा देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससणीच्या जिविता पावो. सोमिया काकलूत कर सोम्या काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोमिया काकलूत कर सोम्या काकलूत कर. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन. महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन
महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थुया सर्गींच्या बोमोगाळ बापा तुका करेका आनी जा देवाक तुज्या पुता जेजू तें करेन सुवळकोन खरो मोग आमच्या खाळसांत दवन तुजे सशी आमी आयल्या ह्याच मोगांत आमी जियोंक आनी तसो मोग सदांच आमी सांबाळूंक आनी त्या मोगाक साक्ष जावन आमी बरें आदारूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन सामुएलाचे पहिले पुस्तक अध्याय 8 वोड 1 ते 22 पर्यंत. फर्स्ट सामुएल फर्स्ट बुक चॅप्टर 8 1 to 22. इस्रायल एक राय मागता. आपल्या म्हातारे प्रायेर सामुएलान आपल्या पुताक इस्रायलचे न्यायकर्त केले. ताच्या मालगड पुताचे नाव जोएल आणि ताच्या दुसऱ्या पुताचे नाव अबिया. ते बेरशेबान न्यायकर्त जावन आसले, पूण ताचे पूत ताच्या वाटांनी चल्ले नात. तांणी आपलो फायदो सोदून लंच घेतलो आनी राया विरोध निर्णय दिले आनी न्याया विरोध निर्णय दिले. देखून इस्रायलचे सगळे मालगडे एकठांय जाले आनी रामान सामुएलासी आयले. तांणी ताका म्हणलें, तूं आतां म्हातारो जालाय आनी तुजे पूत तुज्या वाटांनी चलनात. देखून हेर सगळ्या राष्ट्रांत आसात तशे ते परी आमचे रजवट चलोवंक आमकां एक राय नियुक्त कर. आमचे रजवट चलोवंक आमकां एक राय दी. अशें तांणी मागले ते सामुएलाक बरें लागलें ना. देखून ताणें सरेस्वरा लागीं प्रार्थना केलें आनी सरेस्वरान सामुएलाक म्हणलें, लोक तुका सांगता तें सगळें आयक. तांणी तुजो न्हय बगा तुजो म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांचो राय जावन अशें तांकां नाका. हांवें तांकां इजिप्तांतली सोडयली त्या दिसांत हांव आज पर्यंत तांणी म्हाका सांडून परक्या देवाची सेवा केल्या. जशें तांणी म्हाका केलें तशें तुकाय ती करतली. तूं आतां तांणी मागला तशें कर, पूण तांकां सत्राय सांग आनी तांचे रजवडकी चलयतलो तो राय कितें करतलो म्हूण तांकां सत्राय दी. आपणा कडेन एक राय मागलेल्या लोकांक सामुएलान सरेस्वराची सर उतरां कळीत केलीं. ताणें तांकां म्हणलें, तुमचे रजवडकी चलयतलो तो राय अशें करतलो. तो तुमच्या पुतांक व्हरून तांकां आपल्या रथाचे आनी घोड्याचे सेवेक लायतलो आनी ते रथां मुखार धमतेले. तो तांकां 1000 आनी 50 सैनिकाच्या जम्याचे फुडारी नेमतलो. तो तांकां आपली शेतां कोसोवंक आनी लुवोवंक आपली झुजाची हत्यार आनी रथाचो सामान तयार करूंक लायतलो. तो तुमच्या धुवांक व्हरतलो आनी आपणा पासून सुगंध द्रव्य करूंक रांदूंक आनी उंडे करूंक तांकां वापरतलो. तुमची बऱ्यांतली बरी शेतां दाकामळे आनी जैतुनाची भाटां तुमच्या हातांतली काडून आपल्या अधिकाऱ्यांक दितलो. तुमच्या पिकावळीचो आनी दाकांचो दशमांश काडून आपल्या दरबाऱ्यांक आनी अधिकाऱ्यांक तो दितलो. तो तुमच्या साकऱ्यांक आनी साकरणींक तुमच्या बऱ्यांतल्या बऱ्या पाड्याक आनी गाडवांक व्हरून आपल्या वावराक लायतलो. तुमच्या हिंडाचो धांतलो एक वांटो तो व्हरतलो आनी तुमी ताचे गुलाम जातल्यात. तो दीस येतलो तेन्ना तुमीच मागून घेतलेल्या त्या रायाक लागून तुमी बोबाट मारतल्यात, पूण त्या दिसा सरेस्पोर तुमकां जाप दिवचो ना. पूण सामुएलाची उतरां आयकून लोक
कबूल जालो ना. तांणी म्हणलें, ना, आमकां एक राय जाय. तेन्ना आमी हे राष्ट्रा परी जातले. आमचो राय आमचे राजवटकी चलयतलो, आमच्या फुडल्यान वेतलो आनी आमची झुजां झुजतलो. सामुएलान लोकांक सांगलें. ते सगळे आयकले आनी ते सरेस्वराच्या कानान घालें. सरेस्वरान ताका म्हणलें, तांचे उतर आयक आनी तांकां एक राय दी. तेन्ना सामुएलान इस्रायलाच्या मनशांक म्हणलें, फाटीं वचा, हर एकलो आपआपल्या शाराक. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतर तुझे सौम्या देवो मोजा बेटा प्रकाश स्वांको मोजा दिसपट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामर्थ्याप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्कसो शुभ वर्तमान अवस्वर 2 आणि वळी 1-12 पर्यंत. सेंट मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 2 वर्सेस 1 to 12. जेजू आरी घराक गूण करता. थोड्या दिसा उपरांत जेजू काफार्नवाक फाटीं आयलो. थंय तो एका घरांत आसा म्हणली खबर जाली. हें आयकून इतलो लोक थंय जमो जालो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नातलो. अशें तो देवाचें उतर परगटून आसतना 6 जण एक आरी घराक ताचे सरशी उखल हाडून आयले. लोकांचे खेटी निमती ताका जेजू सरशीन व्हरूंक तांच्यान जालें ना. देखून जेजू आशिल्ले कडेन घराचें फाकें सोडोवन उक्तें केलें आनी आरी घराक तो न्हिदोन आशिल्ल्या अंतुळना समेत वयर तावन तांणी सकला देंवयलो. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरी घराक म्हळें, पुता, तुजीं पदकां बोगसलीं. तो थंयच बसून आशिल्ल्या शास्त्र्यां भितरले थोडे आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, हो कित्याक अशें उलयता, हो देवनिंदा उसारता, देवाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाक पदकां बोगसूंक सांगता. ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हणून जेजू आपल्या मनांत तक्षणच जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी अशें चिंतात कित्याक? आरी घराक सांगूंक खंयचें सोंपें? तुजीं पदकां बोगसालीं म्हणचें की उठ, तुजें अंतुळणू घे आनी चल म्हणचें? तर मनशा पुताक संवसारी पदकां बोगसूंची पदवी आसा म्हणून तुमकां दाखोवन दिवच्याक तो आरी घराक म्हणालो, हांव तुका सांगतां, उठ, तुजें अंतुळणू घे आनी घरा चल. आनी तो उठलो. तक्षणच आपल्या अंतुळणू घेवन जमो जाल्ल्या सगळ्या हुजीर भायर सरून गेलो. हें पळोवन समेस्त विजमीत जालें आनी देवाक वर्णून असलें आमी येदोळ देखलें ना म्हणाले. असलें आमी येदोळ देखलें ना म्हणाले. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. असलें आमी येदोळ देखलें ना. खरेंच जेजू तें असलें जिवीत आटापून आसा. म्हळ्यार हें सती जाणा जावन हांगासर अशेंच विजमीत पावोन देवाक अर्गांत जाल्ले तुमचे मदें जायते आसात. आज सकाळीं एका भयणीन हांगासर उक्त्यान उबें रावन मागलें, हांव संवसारांत आशिल्लीं, संवसारांतल्या वडिलांनी, धार्मीक वडिलांनी, समाजांतल्या वडिलांनी
म्हाका संवसारांत जियोंक शिकयल्लें, शिकाप दिल्लें, फुडार जोडूंक आनी संवसारी रितीन म्हज्या गरजांत हांवें कशें ह्या संवसारांत हांवें जोडी जाय आनी कामाय जाय आनी गरजांत हांवें म्हज्या शिकपा मुखांतर पावा जाय म्हणलें म्हाका शिकयल्लें म्हणून. पूण उक्त्यान तिणें मागलें, पूण हांगासर जेजू तिका आत्मीक जिवीत लाभलें म्हणून. तर भाव भयणीन कसलें जिवीत आमी जोडून आसा, ह्या कसलें जिवीत आमी जिवन आसल्या आमकां विचारया. कोणाच्या हातांत आमी पडून आसल्या, जायतो काळ तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कोणाच्या हातांत आमी पडून आसल्या, कोणाच्या हुक्मेकाल आमी जिवन आसल्या, कोणाची पदवी तुजेर म्हजेर आमचेर चलोवन आसली. एक घडी चिंतून पळया. आनी तेन्ना तुमचें जिवीत कितें जावन आसलें. आमी साकोर, आमी गुलाम, आमी कैदी जावन बंदपासांत बंदडेंत आमी जिवन आसल्या. पूण आज कितें भोगता आमकां? आज तुका आनी म्हाका आमकां कितें भोगता? सुटका मेळ्ळ्या, सोडवण मेळ्ळ्या, तारण मेळ्ळां. कोणा थंय? जेजू थंय. देखून हांवें तें कतार केलें, जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां सुटका देव, जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां. हांव खरेंच साक्ष दिवन तुमकां सांगूंक शकता की 33 वर्सां असल्यात गुलामपणांत, असल्यात कितें म्हणटात पदवेदाराच्या हाताकाल, तांच्या हुक्मेकाल उठ बस करून आमी जिवन आसल्या. पण फाटल्या 27 वर्सांत हांव जेजून सुटका दिल्या, जेजून सोडवण दिल्या, जेजून आमकां स्वतंत्र केलां. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत वचवर 8:30-6, जॉन चॅप्टर 8:36, जेजूस म्हणटा न्ही, पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां सुटका मेळटली. ऐका, देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. पूत तुका म्हाका आमकां सुटका दीत जाल्यार आमकां खरी सुटका मेळटली. हांगा कालच हांगा वस्तेरेचेर जाली 5 दिसांची. वस्तेरेचे पयल्या दिसांत हांवें सांगलां, हांगासर आमी आयल्या बंदड घेवन, बांदपास घेवन, चर ताची कितें म्हणटात अडचण्यो अडकळ्यो घेवन आमी आयल्या. पूण काल हांगा तान वेताना सुटका, सोडवण संपूर्ण तरान न्ही सोडयलें. कोण सोडयता? हर एका बांदपासांतलें, हर एका बंदड्यांतलें तुका आनी म्हाका आमकां कोण सोडयता? जर तर आमी आमकां जेजूच्या हातान घालता तर. पूण हेच्या पयल्या वचपांत आमकां सत्राय आसा. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत वचवर 8:1-22 पर्यंत व्हडली सत्राय म्हण येत आनी वर्ती सत्राय. हें आयकून जर तर आमी आनीक संवसारी मनशांच्या हातान पडोवंक पळयता, ह्या संवसारी पदवेदारांक मुखार दोन जियोंक सोदता, तर तुजी म्हजी आमची गत कितें जातली आयकुया. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत वचवर 8:1-22. इस्रायल एक राय मागता. पळया न्ही, तांकां देवाचो मनीस सामुएल नाका. देवान ताका राखोवंक, देवान ताका सांबाळूंक, देवान तांकां चलोवंक देवाचो मनीस नाका. बदलाक इस्रायल परतो एक राय मागता. खंय आमकां कोण जाय? तुका ह्या संवसारी जिवितांत ह्या फुडां चलोवंक कोण जाय? कोण जाय? राय जाय गी आमकां? आमचे पदवी चलोवचे पदवेदार आमकां जाय गी? हें कर तें कर म्हणून आमकां हुक्मेन, बलात्कारान, बेश्टवण काम करूंचे जाय गी आमकां? पळया कसली व्हडली सूख इस्रायल प्रजा हांगा आदारता. पळया कित्याक ते राय मागतात. ऐका, आपले म्हातारे प्रायेर सामुएलान आपल्या पुतांक इस्रायलाचे न्यायकर्त केले. सामुएल तांकां देवाची वाटो दाखोवन आसलो. म्हातारे प्राया पर्यंत सामुएल तांकां देवाची वाटो दाखोवन आसलो, देवाची खुशी कळीत करनासलो आपल्या म्हाताऱ्या प्राया पर्यंत. आनी ताजो म्हणसर तांकां कांयच कितें म्हणटात कश्ट नासले. देवान नमियरलेलें, देवाच्या खुशा प्रमाणे, देवाच्या योजना प्रमाणे देवान विसललो मनीस मागलेलो, पयलो देवान विसललो श्रेश्ठ प्रवादी सामुएल तांकां चलयता.
देवाचो मनीस तांकां चलयता. पूण ताच्या म्हाताऱ्या प्रायार कितें करता, सामुएल म्हातारो जातना ताजें काम मुखार सरून ताच्या पुतांक तो विंचता न्यायकर्ता जावन, दोगांक, जोएलाक आनी अबियाक. पळय आयका, ताच्या मालगाड्या पुताचें नांव जॉयल आनी ताच्या दुसऱ्या पुताचें नांव अबिया. ह्या दोगां पुतांक न्यायकर्ता. न्यायकर्ता म्हळ्यार कितें? जड्जस म्हणटा आमी. आतां म्हळ्यार न्यायाधीश आसात, वकील तर्क करतात आनी तांणी केल्ल्या तर्का प्रमाणे न्यायाधीश तीर्प दितात. सरकेंगी, सुग्गी, सोमांगी ह्या शिक्षा दिवंक न्यायकर्ता. पूण ते न्यायकर्ता कळले संवसारी मनीस, देवाचे मनीस न्ही. आतां जाल्यार संवसारांत आसात जायतो लोक देवबिरांतीन ते नीत न्याय करनात भाव भयणी. कित्याक ह्या जोएला बरी, आबिया बरी, ते कितें करनासले? ते बेरशेबा न्यायकर्ता जावन आसले, न्यायकर्ता ते जावन आसले, पूण ताचे पूत ताच्या वाटांनी चल्ले नात. पूण सामुएला बरी ते चलोवंक नात, देवबिरांतीन ते चलोवंक नात, देवाचो संबंद दवरून ते चलोवंक नात. देवा कडेन कितें म्हणटात, विचारन देवाची कुशी कितें म्हणलें कळीत करूंक सामुएल हरयेपुटी देवा लागीं वेतलो. तशें ते गेल्ले नात. बदला तांणी कितें केलें? तांणी आपलो फायदो सोदून लंच घेतलो. फायदो सोदलो. जेन्ना तुज्या कुटुंबांत, जेन्ना तुज्या समाजांत, जेन्ना तुज्या वाड्यांत, जेन्ना तुज्या पिरगजेंत, जेन्ना तुज्या संस्थांत जर तर कोणी फायदो सोदून तुका थंयसर दवरता जाल्यार भाव भयणीन, तूं तांचो गुलाम जाताय. ते तांचो फायदो सोदून आसले. आमच्या मदें नांदगी, आमच्या समाजांत आसात वडील म्हणले कोणाचो फायदो ते सोदतात. आमचे प्रतिनिधी आसात, आमी विंचून काडिल्ले. जावं पुरो वार्डांत तावन, जावं पुरो तुमच्या जिल्ल्यांत तावन, त्या कॉन्स्टिट्युशनांत तावन, कोणाचो फायदो ते सोडून आसात. आज आमच्या दोळ्या मुखार हें सत कितलें नीज म्हणलें आमकां कळटा. मलगट येता, वयर आसले येता निमानो पर्यंत कोणाचो फायदो सत. त्याच प्रमाणे सामुएलाच्या काळारय जालां खंय पळया न्ही. देखून आमी चिंचे नाका आतां मात संवसार बदलला, त्या दाळ्या संवसार तसोच आसलो. आपलो फायदो ते सोदतले आनी न्याय विरोध निर्णय दिले. न्याया विरोध ते निर्णय दितले. सरको न्याय करिनातले. आतां न्ही पयशे दिवन न्याय हातान घेतात न्ही. जायते म्हणटात पयशे आसल्यार न्यायाधीशाक हातान घेवयेत, पयशे आसल्यार ऑफिसरांक हातान घेवयेत, पयशे आसल्यार केद्या व्हडल्या रायाक हातान घेवयेत म्हणटात न्ही. देखून आमी त्याच काळार आसा आतां. देखून फायदो कोण पळय तांचो फायदो जो चिंतून काम करतात ते करयतात. तांचे तावन तुमी अलग रावा, विंगड रावा, नाजाल्यार आमी त्या बंदपासांत पडटा, बंदडेंत पडटा, आमी तांचे गुलाम जाता. मागीर कितें पुरो जाता म्हणल्यार आज दाखोवन दिता देवाचें उतर. देखून इस्रायलाचे सगळे मलगडे एकठांय जाले आनी रामान सामुएलाशी आयले. तांणी ताका म्हळें, तूं आतां म्हातारो जालाय आनी तुजे पूत तुज्या वाटांनी चलना. पण इस्रायल परजे कळना हाजे पूत व्हडले सोर म्हणून, लुटकार म्हणून, लॉन्स घेतात, लंचाखोर. इस्रायल परजे कळना. देखून तूं आतां कसो म्हातारो जालो मेलोय, तुज्या पुतांक न्हय तुवें न्याय करता दवरलें. तूं मेल्ल्या उपरांत आमची गत अशी जाता. हे न्याय करता आमकां नाकात. ह्या न्याय करता बदलाक आमकां एक राय जाय म्हणटात ते राय. लोकांक सामुएली बरी देवा लागीं मागून आनीक देवान विसरलो प्रावा दिनाका. हेर राष्ट्रांक आशिल्ल्या बरी, मुखार आयकता आमी, हेर राष्ट्रांक आशिल्ल्या बरी आमकां सांबाळूंक, आमकां राखूंक, झुजांत आमकां जैत जोड दिवंक राय जाय म्हणटात. आयका. देखून हेर सगळ्या राष्ट्रांक आसात ते परी आमचे राजवटकी चलोवंक आमकां एक राय नियुक्त कर. आमचे राजवटकी चलोवंक. पळय हांचे चिंता पळया. इस्रायल परजा कितें चिंता, तांचे राजवटकी कोणें चलयचे? आमी कितें चिंता, आमचे राजवटकी कोणें चलयचे? त्या आमी हांगा आसली, भितर आसली, जेजूक वळखतालीं. पूण आमच्या समाजांत जावं दी, आमच्या ह्या देशांत जावं दी, आतां हे लोक कितें चिंता, आमचे राजवटकी कोणें चलयचे? सरकारान. देखून आमी विसरून काडटा, तांकां धाडटा आनी आमचेर अधिकार चलोवंक तांकां तयार करता. आनी कसो अधिकार चलयता तुमी जाणात. आतां केल्ल्या कानुना प्रमाणे आमी जियेस, तांच्या कायद्या प्रमाणे आमी जियेस. तुमकां लॉकडावन घाला, तांकां लॉकडावन ना. तुमकां विकेंड कर्फ्यू, तांकां विकेंड कर्फ्यू ना.
तुमकां खंयचेंय कार्य योजन करूंक ना तांणी कितली करीत आमी आतांच्या काळाच्या ह्या आमीच विसून काडलेल्या फुडाऱ्यांच्या हातांत वडिलांच्या हातांत ह्या राजकीयांत आसलेल्या वडिलांच्या हातांत आमी तशेंच जाल्या पूण हांगा आसले आमी बागी तुजेर म्हजेर आमचेर कोणाचो अधिकार कोणाची पदवी कोणाची पदवी चलोवंक आमी सोडल्या पूण संवसारी मनशान तांचेर कोणाचेर कोणाची पदवी चलोवंक सोडल्या पळया चिंतन पळया संवसारी मनीस आतांय वडिलांन सांगलें आयकता देवाचें आयकोंक तांकां नाका कोणाचें आयकोंक जाय वडिलांचें आयकोंक जाय तांणी विसून काडलेल्या प्रतिनिधीचें आयकोंक जाय त्या प्रतिनिधींक तांचे व्हडले सांगतात न्ही तांणी सांगलें आयकपाचें व्हडले पूण देवाक आयकतलो कोणूच ना देखून रोमाकारां पयल्या पत्रांत आमी वाचता न्ही वचपा 3 वळखदा देवाक वळखलो कोणूच ना देवाक भियेतलो कोणूच ना बरें आदारतलो कोणूच ना सकट मनीस चुकोवन पडल्यात कित्याक देवाक वळखनासतना मनशांनी तांकां जाय जाल्ल्यांक विसून काडलेल्या वरवीं चुकोवन पडल्यात आयका नीतिवोन म्हणलोच ना नीतिवंत म्हणलोच ना एकलोपणी ना जाणटो जावं देवाक देवाक सोदतलो सोदतलो जावं एकलोय ना सर मनीस देवातावन पयस सरल्यात पळया न्ही देवाचें उतार सांगता कित्याक देवाक मुखार दवरूंक ना आमी बदला व्हडल्या अट्टंग सोरांक आमी मुखार दवरला देखून थोड्यांक बेजार भोगता आमी संवसारांत आसून आसतना आमी पयलीं आमकां दोळ्यांक दिसच्यांक मुखार दवरी तांकां मान दिसचे तांकां न्ही पण हांगा देवाचें उतार सांगता देवाक सोदतलो ना एकलोय ना सर मनीस देवातावन पयस सरल्यात देवातावन पयस सरल्यात आनी सुकोवन पडल्यात कित्याक सुकोवन पडल्या सामुएलाच्या काळात दोगीताचे पूत कित्याक सुकोवन पडले जोएल आनी अबिया देवातावन पयस सरिल्ल्या वरवीं सुकोवन पडले देखून हांगा वस्ते रितीर वेळार हांगा निमाणे दिसा 3 दिसांक मागोवंक अवकाश करून दितना हर एकल्या समजता आमी सुकोवन पडुल्ल्या कित्याक आमी देवातावन पयस सरिल्ल्या आनी मनशांक आमी लागीं सरिल्ल्या वरवीं आमी सुकोवन पडुल्ल्या देखून ताणें कंतार केलें सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला माफ कर म्हाका माफ कर म्हाका माफ कर पूण हें 27 वर्सां पयलें जाणा जाल्ल्या घडयेतावन येदळ पर्यंत देवाक हांवें मुखार दवरला देखून ताची नीत ताची रीत ताची नियमां ताचे कायदे ताचें उतार मुखार दवरलां देखून आज इतलो काल 27 वर्सांत हें बरेंपण आदरूंक आमी शकल्या नाजाल्यार जायना भाव भयणीन कालच एकलो भाव हांगा रितीर जाल्ल्या उपरांत तो आतां फाटीं गेला ताच्या गांवांतलो एकलो येसाक म्हणटा खंय तो म्हाका मस्त वर्सां जुनियर पूण आतां तेजेर आयला खंय मेळ्ळो खंय आनी म्हणालो खंय तुमकां बरो वळखता तो तुमच्या आतां सभेन तो आसा आनी तो म्हणटा थंय सकट पडोवन गेला पूण हाका आसली जानवाय तांकां आसली जाल्यार तें बरें कर्ते आसले म्हणटा खंय कालच आयकलें उतार ह्याच संस्थांतलो एक आमच्या संस्थांतलो एकलो आसा थंय सगळे इतले जण आसून थंय पडोवंक जाला पूण फादर जेरीक आसली जानवाय तांकां आसली जाल्यार ते सारके चलोवन व्हरते आसले म्हणालो आतां म्हाका आसली जानवाय न्ही हांवें कोणाक मुखार दवरला म्हणलें गरजेचें आनी तांणी कोणाक मुखार दवरून ते करतात म्हणलें गरजेचें आज आमी कळनासतना हें बरेंपण करूंक शकता कांयच अडखळ नासतना अडचण नासतना कोणाचें कितें म्हणटात तक्रार नासतना कित्याक आमी देवाक मानू आतां तें करूंक ह्या देव कितें खुशी व्हरता तें करूंक ताच्या मना खातीर महिमे खातीर करूंक आमी खुशी व्हरता तर हें साध्य नाजाल्यार ना संवसारी रितीन हें साध्य ना भाव भयण देखून तो एकच हांवें हाज्या पयलें सांगलां एकच तूं त्या संस्थाचो गुलाम जाताय ह्या सेवकाचो गुलाम जाताय नाजाल्यार तुवें त्या कितें म्हणटात पंगडांत सकणां सांगाता म्हणून तूं लिडर जावंक पळयताय आनी हेरांक सकला घालूंक पळयताय आतां सभेंत आसले संस्थांत आसले कितें आशेतात सेवा करूंक आशेतात की ते
कदेल म्हाका केदाळ मेळटा म्हणून अशें येता बेगिनी हें बेगिनी हां सहाय्यक आसलो केदाळ एक फावटी अब्बा विगार जाता म्हणून न्ही विगार आसलो केदाळ एक फावटी हें त्या डिनारीचो वडील जाता म्हणून त्या डिनारीचो वडील आसलो केदाळ्या फावटी संस्थ्याचो आज एन्सा मतीत खाली आमच्या क्रिस्तांव धर्मान मात्र नाही हर एका जाती खातीर हर एका धर्मात हर एका संघात हर एका संस्थांत हर एका समाजांत एंत आपापलो फायदो जोडूंक पळयतात देखून इस्रायल प्रजा कितें म्हणटा सामुएलाचेर आमचे राजवटकी चलोवंक आमकां एक राय दी पळयांनी आमचे राजवटकी चलोवंक आमकां एक राय दी मागोवन घेतात पण आमचे राजवटकी चलोवंक आमी मागोवन घेतलां कोणाक राजवटकी पदवे आनी महिमा जावं तुका दनिया जावं तुका सोमिया जावं तुका क्रिस्ता राजवटकी पदवे आनी महिमा जावं तुका दनिया जावं तुका सोमिया जावं तुका क्रिस्ता आज जेजून तुजेर मुजेर आमचेर पदवी चलोवंक आमी ताका आमचो राय जावन विंचला कोणाक आमी आमचो राय जावन विंचला जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोषान हांव वखणटा जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोष हांव खरेंच सांगता 27 वर्सांतल्यान म्हजेर पदवी चलोवंक हांवें जेजूक सोडल्या न्ही कोणाक म्हजेर ह्या म्हज्या वावराचेर म्हज्या एका निर्णयाचेर हर एकाचेर पदवी कोणाक म्हज्या जेजूक देखून हांवें जायते फावटी सांगलां ना म्हाका पदवी कोणाचेर ना कोणाकी पदवी म्हजेर आसा पदवी कोणाक जेजूक मात्र मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 28 आनी वळू 18 सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18 बापान म्हाका पदवी दिल्या ती पदवी हांव तुका दिता म्हणटा जेजू ऐका जेजू लागीं येवन तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या देवान म्हाका सर पदवी दिल्या आनी देखून वसा वसा ती पदवी देखून ताज्या पदवेक आसचें गरजेचें तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी सोम्याच्या जेजूच्या पदवेक आसचें गरजेचें जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारा सदा सर्व जेजू पदवेदार तासो अधिकार स्वर्गा संवसारा सदा सर्व दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता ताराला राणी ताची मही दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता ताराला राणी पळयान गे त्या दाळा मात्र आमी जियेता आमी आमचो राय कोणाक कन्न घेतला जेजू कन्न घेतला तर एक उडास धरा बांबीन ज्या घडयेतून तुज्या जेजूक तुजो राय म्हूण स्विकार करताय तुका जाय म्हूण स्विकार करताय ताची पदवी ताजो अधिकार तुजेर चलोवंक तूं ताका सोडटाय पळय तो पदवी चलेना परत्या मोगान तुका वागयता आरयता दलयता परत्या मोगान तुका तुज्या हर एका गरजान तूं पावता देखून तुमी ताका स्विकार करूं ना जाल्यार ह्या इस्रायल परजे बरी असल एक सूख करूंक वचनाकात आमचेर पदवी चलोवंक आमकां एक राय जाय म्हणटा ना कितें जालें अशें ताणें मागल्लें तें सामुएलाक बरें लागलें ना सामुएला बरें लागलें ना कित्याक सामुएला बरें लागलें ना सामुएला कळीत आसलें आपल्या परजेचेर कोणें रायबार ह्या राजवटकी चलयची कोणाची परजा चल परजा कोणाची परजा आमी कोणाची परजा तर तुमकांच तुमी देवाची परजा कन्न घेतल्या तर देवाक तुमचेर रास चलोवंक सोडा खरेंच तुमी आमी जेजूची त्या रायाची परजा वयता त्या रायाच्या रायाक तुमचेर पदवी चलोवंक सोडा
उडवली सांगले न्ही बाबा विक्रमान तो आपल्या परजेक माते वास शुभ वर्तमान वासवर 1:21 मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 तो आपल्या परजेक ती एक पुताक प्रसूत प्रसूत जातली जातली तुवें ताका जेसू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक आपल्या परजेक देखून हांव ताची पर्जा विंचून काडलेली पर्जा रायाळ पर्जा आनी हें पवित्र राष्ट्र हांवें सांगलां न्ही पेद्रूचें पयलें पत्र वास 2 वळू 9 आनी 10 1 Peter chapter 2:9-10 पूण तुमी विंचून काडलेली पर्जा पर्जा आमी न्ही संवसारी मनशांची पर्जा हें तुज्या मतीन कंसया आमी विंचून काडलेली पर्जा आतां संवसारी रितीन पळय नाकात आमी क्रिस्तांव देखून आमी मायनॉरिटी म्हूण चिंती नाकात तशें बरें मतीन धरनाकात या आमी त्या कुटुंबांत सांदे देखून त्या वाड्यांतले सांदे त्या पिरगजीचे सांदे देखून आमचे काले म्हणटात आसते तुका त्या जाग्यार त्या समाजींत त्या संघांत मात्र तशें चिंती नाका बदलाक एक ब्रॉड एटिट्यूड म्हणटात आमी विंचून काडलेली पर्जा आमी देवाची पर्जा आमी खऱ्यांनीच आहा देवाची पर्जा एक रायाळ याजक वर्ग ऐका रायाळ याजक वर वय देखून या याजका सवय त्या याजका सवय आमचो संबंध आमी जेजूचे याजकपणांत भागीदार जावन आसा तो आमचो श्रेश्ठ याजक कोण तुजो म्हजो आमचो श्रेश्ठ याजक कोण मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो याजक ताज्या याजकपणांत आमी भागीदार जावन आसा आनी एक पवित्र राष्ट्र आनी आमकां पवित्र केलां देखून आमी जेजू तुजो रायम स्विकार केला जाल्यार जेजू समय आमी एकवटल्या तर जेजू समय आमी पवित्र राष्ट्र हांवें हांगा हे फावटी सांगलें पवित्र जावन जेजू सशी येवचें न्ही जेजू सशी येवन आमी पवित्र जावचें सगळ्या पवित्र पुस्तकांत कोणूच नितळ जावन पवित्र जावन जेजू सशी आयिल्ली नात पूण जेजू सशी आयिल्ली नितळ जाल्यांत पवित्र जाल्यांत आनी भाग्यवंत जाल्यांत वैगिनीक पळया चिंतून पळया मोरी मगदलेन जेजू सशी येताना ती कोण पातकी वय मू जाकेब जेजू सशी येताना तो कोण सुंकागार माते लेवी जेजू सशी येताना कोण पूण जेजू सशी येवन जेजूक वळखून जेजू हांवें रावल्ल्या उपरांत ती कोण देखून जेजूक आमी रायम स्विकार केल्या ताचे राजभार ताजी राजवट की तुजेर म्हजेर आमच्या चलतना आमी स्वतंत्र जाता पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां सुटका म्हाका सुटका मेळ्ळ्या कोणें दिल्या जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका देव जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका दिव खरेंच सुटका जेजू ते पूण सामुएलाक तें पसंद जालें ना तो कितें करता दादा देखून ताणें सर्वेस्परा लागीं प्रार्थना केलें पळया न्ही ही खुशी सामुएलाची न्ही हांव म्हातारो जावन वेता कोणाक रायकन वेता म्हणून सामुएलीन खुशी व्हरूंक ना देवानी खुशी व्हरूंक ना भाव भयणीन देखून सामुएल कितें करता वेता आनी सर्वेस्परा लागीं उलयता कितें म्हणटा आनी सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें लोक तुका सांगता ते सगळे आयक तांणी तुजो न्हय बगार म्हजो तिरस्कार केला पळया न्ही जेन्ना आमी देवाक दिवचो स्थान मान जेन्ना देवाची राजवट की पदवी आमचेर चलोवंक आमी सोडिना सरस्वत देवच म्हणटा तांणी म्हजो तिरस्कार केला देखून जेजून आमकां आमच्या बापा मागणें शिकयतना मागो शिकयला आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें हें हरये पटी तुमच्या मागण्यांत उडास दवरा बाबा कोणाचें राज आमकां नाका ह्या संवसारांत ह्या सरकाराचें त्या सरकाराचें ह्या पार्टीचें त्या पार्टीचें राज आमकां आमी पवित्र जावन विंगड जावन देवाची पर्जा जावन जियेवचें आनी मागाज अशें सोम्या तुजें राज येवं शांतीचें राज येवं समाधानाचें राज येवं मोगाचें राज येवं सर्वांक सगळ्यांक एकाच रितीन समान रितीन पळोवचें तें राज येवं सक्कड मनशाक कुळाक ल्हानांक तशें व्हडांक दुबळ्या धाकट्यांक ग्रेस्तांक सगळ्यांक बरेंपण जोड दिवचें राज येवं देखून आज ते राज आनी ते राज बांदिवचे जाल्यार आमी संवसाराची जावंक जायना
देवाच्या राजा खातीर वावरचें म्हळ्यार अशें भाव भयणीनो, पोंगडांत आसचें, ह्या सभेंत आसचें, संस्थेंत आसचें, खंयच्या वडिलाच्या हाताखाल आसचें, आसून आमकां देवाचें राज बांदूंक जायना. कोणा सवे आसल्यार आमी देवाचें राज बांदयत? जेजू सवे रावल्यार मात्र. देखून पिलाता लागीं जेजून म्हळें, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही, हांव ह्या संवसाराचो राय न्ही. कितलें गरजेचें पळय हें विंगड जावचें. देखून सरस्पर सामुएलाक म्हणटा, तांणी तुजो न्ही म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांचो राय जावन आसचें तांकां नाका. आवळ्या न्ही, सरस्परा देवान तांचो राय जावचें तांकां नाका. मनशाक राय करूंक पळयतात. आनी मनशा कितें एकलो राय जाल्लो तुमी जाणात, दावीद राय न्ही. ताका कोण जाय? ताका रायपण नाका, ताका राजवटकी नाका, ताका सिंहासन नाका, ताका कोण जाय? किर्तन 27:4 कितें म्हणटा? दावीद रायत कितें म्हणटा? ताका राय जालो म्हूण ताका कितें गर्व आयलो गी, अहंकार आयलो गी. बदलाक तो कितें करता? सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. राय जावन आसलो दावीद राय कितें म्हणटा? सरस्परा लागीं हांव एकच मागता, तेन्सा वत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत. पळया न्ही, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सरस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सोबाय सरस्पराची सोबाय पळोवंक, आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य. तुका पळोवंक शेतां, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक शेतां, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून. राय जावन आसा तो, पूण तो आशेता हें सरस्पराक लागीं सरूंक, सरस्वतीच्या मंदिरांत रावंक, ताजो नियाळ करूंक. देखून असो ताचेर आशिर्वाद देवलो. 40 वर्सां इस्रायलचो राय जावन, बऱ्यांतलो बरो राय जावन दावीद रायाक पळया न्ही, इस्रायल परजेची राजवटकी चलोवंक देवान कृपा दिली. उरल्यांक दिवना. कित्याक राय जालो जाल्यार ताणें सर्वेस्पराक पयलो स्थान मान दिलो. दावीद राय सिंहासनाचेर बसून आसलो जाल्यार ताणें सरस्पराक आपल्या दोळ्या मुखार सिंहासनाचेर बसयलो. आपोस्ताची कृत्या 2:25, Acts chapter 2:25. दाविदान सदांच सर्वेस्पराक सिंहासनाचेर बसयलो. हय पळया, ताचे विशांत उलोवन दावीद म्हणटा, सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. पळया न्ही, तो राय जावन आसलो जावं पळय, पूण दाविदान कोणाक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो? देखून हें गरजेचें. कोणीय आसून संवसारांत कितले आसून राजवटके चलोवचे, आमकां कांयच फरक हांवें आनी तुवें आमी आमच्या दोळ्या मुखार कोणाक उंच उबारीचे, कोणाक वयर दवरीचे? जेजूक भाव भयणीनो. ताणें ताची राजवटकी तुजेर म्हजेर आमचेर चलोवचे खातीर. आनी तेदो पळया तुमकां कांयच उणें जायना. पूण हांगा सरस्वती म्हणटा, तांणी म्हजो तिरस्कार केला, देखून कितें मागतात तूं तांकां दी. हांवें तांकां इजिप्तांतली सोडयली त्या दिसा तावन आज पर्यंत तांणी म्हाका सांडून परक्या देवांची सेवा केल्या. पळया न्ही, हांगा वस्तेरे तिरवाळा जायत्यांक उगडापें जाला. कोणें रसुल्लो, कोणें पोसुल्लो, कोणें राखुल्लो, कोणें सांबाळलो, कोणें सोडयल्लो, कोणें आमकां जिवीत दिल्लो, ताका सांडून आमी कांयच कितेंच करिनासलेल्यांक तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कुसकुटी कुरपा जोड दिनातल्यांक आमी देवाच्या स्थानार दवरता. चिंतून पळया वैज्ञानीक पळया. तुमच्या ल्हानपणांत आज पर्यंत कितल्या जाणांनी तुमी तुमचे खातीर कोणेंच कांयच कसलोच त्याग करिनासलेल्या त्या सांतीनेक तुमी मुखार दवरून देवाचो स्थान मान दिला. पूण आमचे खातीर रगत व्हरून, कुर्सार मरून, जिवीत दिवन, पातकांच्या बॉक्सान जोडून दिल्या जेजूक आमी कोणशाक दवरलो? वय मू वय की न्ही? ना गी. पूण आतां सगळ्यांक सत कळीत जाला. थोड्यांनी उक्त्यान सांगलां, हांगासर म्हाका सत उगडापें जाल्लें. जेजू मोग कितें, त्याग कितें, ताणें केलो सॅक्रिफायस कितें, ताणें म्हजे खातीर रगत व्हरून, कुर्सार मरून, पातकां बसून म्हाका कशें जिवीत दिलां. हांगासर सगळ्यांक सत कळीत जाल्या नंतर कांयच कितेंच तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत करिनासलेल्यांक आमी आनी कोणशाक दवरची. साबार जाणांक हिरो वर्शीप आसा. वडोली भाव रोणी सांगलें न्ही, हांगा रितीर करच्या पयलें
ताच्या दोळ्या मुखार थोडे हिरो आसले WW आनी कळ्ळें कपिल शर्मा आनी कळ्ळें रियलिटी शोज म्हणून वय म्हणून कोणें तुजे खातीर कांयच करूं बदला तुजो टायम बरबाद केला तुजो वेळ बरबाद केला मात न्ही तुजे पयशे बरबाद केल्यात तांकां आमी आमच्या दोळ्या मुखार हिरो जावन दवरता पिशे आमी पूण आमकां जिवीत दिवन पातकांच्या बॉक्सांनी जोड दिवन कुरपास जोड दिवन ससनाच्या जिविताक आमकां तयार केल्या जेजूक आमी खंय दवरला म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू कोरसार मे पातकां खातीर रगत वारो म्हाका ताणे बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारो म्हाका आतां हीं तुज्या उडासा घेवन दिया फुडां कोणेंय खंयचें हें कर तें कर हें करीजे तें करीजे म्हणटा हें उडास दवर आनी सीदा जाप दिया हांवें तुमकां एकटें सांगिल्लें न्ही गोंयांत एकलो आमचो भाऊ कळनासतना रेत्रेक येतालो बरो तो रायटर म्हळ्यार ड्रामा रायटर तियात्र बरोवचो मनीस तो तियात्र म्हळ्यार वेदी नाटक आनी सिमोयस म्हणलो तो भाव हे दीस अशें मिसार आसतना शर्मावन दितलो ह्या जगत म्हणटा खंय व्हडल्यान म्हणटा खंय सगळो खंय हजारांचो लोक आसा आमचे खातीर गोंयच्या भावां भयण्यां खातीर कोणें तो पिलारचो एकलो आसा न्ही सांत आग्नेलान आमचे खातीर जीव दिला त्या धाडा सकडा मुखार म्हजे खातीर आग्नेल कुर्सार मरोंक ना रे म्हणलो खंय तेणे रे म्हणचें तेणे म्हजे खातीर आग्नेल कुर्सार मरोंक ना म्हजे खातीर कुर्सार मेल्लो जेजू रगत वरयल्लें जेजून म्हज्या पातकां बॉक्सांनी जोडून दिल्लें जेजून न्ही आग्नेलान म्हणलो खंय वय की न्ही सत आग्नेला खातीर रगत वरयल्लें कोणें लॉरेसा खातीर रगत वरयल्लें कोणें आनी सांता सांतिने खातीर रगत वरयल्लें कोणें देखून ही स्वता अशें मानून घेतल्यार मात तुवें तुज्या जेजूक तुज्या दोळ्या मुखार दवरला म्हूण तुवें साक्ष दिवयेत ना जाल्यार साक्ष दिनात ना तुमी भियेतात हांव कोणाय मुखार जाल्यार साक्ष दिता संवसारलो कोणीय घे दवरलो मनीस येवन म्हाका सवाल करून दी देवाचें उतार काडून हांव साक्ष दिता आनी तांकां सोत म्हूण कळटलें वय म्हूण समजतलें नाजाल्यार हांगा म्हणल्या बरीत इतलें हांवें केलें म्हज्या जाग्यार परकी देवांक ताणें कितें केलें तांणी म्हाका सांडून परक्या देवांची सेवा केल्या देखून आतांय तशेंच जर तर तुमी जेजू सांडून हेर तुमी तुमचें कितें पितीसपण आदारतात तुमी करतात तेंच जर तर जेजूक दिवचो स्थान मान महिमा दिनासतना आमी जर तर तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर कांयच त्याग करिनासलेल्यांक मुखार दवरता तर सांता सांतिने रुपार आमी करता तेंच परकी देवांची तांणी सेवा केली जशें तांणी म्हाका केलें तशें तुकाय ती करतली पळया न्ही आतां तूं म्हातारो जालो तुजी गरज ना कार्यां जालें वयस मेलो तुवें म्हातारो जालो देखून तुकाय तशेंच करतली पूण तूं आतां तांणी मागलां तशें कर पूण तांकां सत्राय सांग पळया न्ही ती खुशी व्हरतात न्ही तांकां राय जाय म्हणून तांकां कितें जाय तूं तांकां कर सोड पूण तांकां सत्राय सांग आतां कसली सत्राय दिवंक दिता पळय आनी तांचे राजवटकी चलयतलो तो राय कितें करतलो म्हूण तांकां सत्राय तांणींत विसरलो राय तांणींत विसारिल्लो राय तांचेर कशी राजवटकी चलयतलो पदवी चलयतलो तांकां तो कितें करतलो तांकां सांग म्हणटा बरयलां हांगा मुखार आयका आमी त्याच प्रमाणे गुलामपणांत आसल्या आमकां त्याच प्रमाणे उठबस केला कितें केलां आयका आपणा कडेन एक राय मागलेल्या लोकांक सामवेलान सर्वेस्पराची उतरां कळीत केली ताणें तांकां म्हळें तुमचे राजवटकी चलयतलो तो राय अशें करतलो तुमीच ताका सोडला न्ही राजवटकी चलोवंक तुमी ताका वोट घाला तुमीच ताका वयर बसयला देखून तुमी विसलेलो राय तुमचेर अशी राजवटकी चलयतलो कशी तो तुमच्या पुतांक व्हरून तांकां आपल्या रथांचे आनी घोड्यांचे ताज्या कामा खातीर तुज्या पुतांक वापरतालो ताज्या कामा खातीर तुज्या दुवांक वापरतालो आज ही समाजांत कितें जाता चिंतून पळया
आता समाजात पुरं वाईट आदरतात कोमुद्वेषाने उत्पन्न करतात झगडे लढाया दंगे उठयतात हे कोण घर सांबाळीनातले घरा जबाबदारी पाळीनातले घर आवय बापाय पळयनातले तांच्या बायले भुरग्यांक पोशिनातले हे असल्या तुंडोरायाच्या या गुंडाच्या हातांत असले वैगिनिक पळया तांकां विंगड कित्याक दवरलां तांकां खावयतात जेवयतात पूण तांचे कडल्यान कितें काम करयतात कितलें सत आसा पळया ते कितें करतालो तो राय तुज्या पुतांक तांकां आपल्या रथांचे आनी घोड्यांचे सेवेक लायतलो आनी ते रथा मुखार धांवतले. हांगा तेक मागण्या घेवची भयण आसा ती म्हणटा तिच्या गोवाक अन्य जातीच्यांनी दवरलां खंय तांचे रेडे सांबाळूंक तांचे आनी काले पाडे सांबाळूंक आनी तांचे काले तांची पेस्तां सांबाळूंक. हांगा ते मागण्या घेवची येवची एकली भयण तिच्याच गोवायशान सांगता तो तांच्या सांगाता मेळ्ळा आनी ते ताका कितें करतात तांचे परा हें आसात खंय कांबळाचे रेडे आसात खंय आनी कितें आसात खंय पाडे आसात आनी तांचे दुसरें आसा तें पुरा तांचें काम करूंक. तर तूं स्वतंत्र गी तूं गुलाम तुका दवरला थंय तांचें काम करूंक. आज कितलोसो क्रिस्तांव लोक ह्या प्रमाणे गुलाम जावन जियेता. जेजू थंय तांणी सुटका जोडूंक ना रातांक ओडूंक सांबाळूंक आनी कितें करूंक. तो तांकां हजार आनी 50 सैनिकांच्या जम्यांचे फुडारी नेमतलो. मोरोंक धाडटले ते. आतां ही लढाय झगडे करयतात ते मरतात गी हे मरतात चिंतून पळया कितले जाण आसा कितले जाण आतां जैलांत ते कुसतात तांणी हांकां पराय पयशे दिवन गी सुपारी दिवन हांचे कडल्यान करोन वयमू कर रायल्ले भायर सुरक्षीत आसात वयमू कर रायल्ले पूण केल्ले जैलांत आसात तांची बायल भुरगीं कश्ट जातात तांकां दिसपडटो ग्रास आसा गी. परिस्थिती पळया भाव म्हयने परिस्थिती पळया देखीन आमच्या भुरग्यांक आमी सारकी वाट दाखोवची कितलें गरजेचें. खंयच्याय संघाचे संस्थेचे तांकां सांदे जावंक सोडिनाकात. बदला काय सांगलें काल सांगलें एफएस घरां बदल्या पत्रांत वचून 5 वळ 30 सांगता आमी जे सांदे जेजूच्या कुडीचे ऐका एफिशियन चॅप्टर 5:30 आमी ताचे कुडीचे सांदे आमी जायचे न्ही संस्थेचे सांदे देखून हांगा सांदेपण कोणाक ना मेंबरशीप ना. डिवायन मिशन सोसायटी देवाच्या कामा खातीर मात्र ती रेजिस्टर केल्या शिवाय तातूंत कोणाकच मेंबरशीप ना. पूण डिवायन मिशन सोसायटीच्या सांगाता कोण काम करता तांकां मेंबरशीप आसा क्रिस्तांत. तुमी मेंबर्स कोणाचे आमी ताच्या कुडीचे आमी मेंबर्स कोणाची क्रिस्ताची. एकच मेंबरशीप मात्र हांगा तुवें जायचे ताच्या कुडीचो सांदो न्ही ह्या डिवायन मिशन सोसायटीचो सांदो गरज ना. हजारांनी तांकां विंगड करतले झुजोंक धाडटले. तो तांकां आपली शेतां बटां कोसूंक आनी लुवूंक आपली झुजाची हत्यारां आनी रथांचो सामान तयार करूंक लायतलो. जायत्यांक राय जाय कित्याक तांकां खावंक आनी जेवंक मेळ्ळ्या पुरो तितलेंच. 6 जाणां खंयचेंय काम करूंक तयार आसा खाली खावंक आनी जेवंक आनी न्हिदोंक एक जागो दिल्या पुरो आमकां दुसरें कांय नाका म्हणून. कसली बुट्टी कामां करूंक तयार आसात. वय की न्ही स्वतंत्र आसा गी ह्युमन डिग्निटी आसा गी तुका एक ते मनीस म्हणून ते चिंतात पळयतात गी एका गुलामा भाशेन एका साकरा भाशेन एका सुन्या भाशेन तुका ते पळयतात. आनी तो तुमच्या दुवांक व्हरतलो. पुतांक मात्र न्ही सगळ्यांक तुजें घराणें ताजे खातीर तो वापरतलो. तो वैगिनीक पळया गटार आळां आसतात आळां आनी ती गटार तोठाचे सावकार आसतात. त्या तोठाच्या सावकारांच्या घरा सगळे कुटुंबाक बायले करना एक काम करतात दादल्या करना आनी खंयचें काम करतात भुरग्यांक करना आनी खंयचें काम करतात सगळ्यांक तसा विवारसेला. तो तुमच्या दुवांक कितें करतलो आनी आपणा पासत सुगंध द्रव्यां करूंक ताजे खातीर सुगंध द्रव्यां करूंक.
ह्या ताका मालिश करूंक ताका तेल रगडोंक ना गी पयलें नातलें गे हातू आश्रमाने प्राय देवदासी म्हणून देवदासी नांव मात्र पूण सेवा कोणाची चिंतून पळया तांकां देवदासी म्हणटाले पूण ती सेवा करतली कोणाची कली बुट्टी साखरी ती करनासली त्या पुजारी खातीर तांणी पुराय करचें आसलें तेंच तुमकां संवसारी रायज जाल्यार हें पुराय करचें पडटा तुमच्या दुवां करना ते आपणा पासून सुगंध द्रव्यां करूंक रांदूंक आनी उंडे करूंक तांकां वापरतलो हां पळय मात्र न्ही रांदूंक उंडे करूंक बरीं बरीं पक्वानां तयार करूंक आतां जाल्यार थोडे आसात थोड्या रितीन मंदिरांनी थोडे काम करनासतात खाली तांकां तें काम करूंक मागतलो बिरमो तांकां मागोवंक अवकाश दिनात तांकां येवन एक सवकासान हेरां सांगता बसून बावरता च्या हां त्या जिवितान तांकां भाग घेवंक कितें पाव करिना ह्या रितीन देखलो भाव आयलो परच्या वस्ते रितीन भाव म्हाका खबर मेळ्ळी मागीर हांवें ताका मेळून विचारलें वय गी तुका त्या याजकान आपयलें खंय अरे तूं आसाय न्ही रे ये रे खाली आय न्ही रे मुजेलें काम कर रे म्हणून आपोवन येला खंय जाल्यार तो म्हणालो सांगून सिधा सांगून आयला खंय ना म्हाका हांगा 5 दीस पादाची रिची रितीर करूंक जाय म्हणून सिधा सांगून आयला खंय जाल्यार ताका म्हळें खंय खंय मेळ्ळो खंय खंयच्या कामिसा वेळार अरे म्हाका हें काम करूंक कोणी ना तें काम करूंक ना साक्रिस्टीचें करूंक काम करूंक ना आनी सांबाळूंक कोणी ना तें बूक तयार करूंक कोणी ना आनी कितें तयार करूंक ना ये रे तूं म्हणून आपोवन गेलो आसा 12 जाणां तेंच काम तेंच कुजनेत जाल्यार कुजनात न्ही गे साक्रिस्टीन जाल्यार साक्रिस्टींत पूण हांगा तशें न्ही हांगा सेम्याची सेवा करतले भाव साक्रिस्टीचें काम करतात हांगा देवाचें उतर दिवचें काम करतात मातने आयिल्ल्या गेल्ल्या कळ्ळें कितलें बरें कर 5 दीस भलायकी बरी ना जाल्यार भाव स्टॅनीन आनी भयणी डॉटीन आनी सर भावांनी मेळून कशें सुदारसिल्लें तांच्या घरांत ती बुट्टी कामां करूंक नात हें नाकात तांणी मोगान खुशेन जेच्या वर्त्या मोगान तांणी करन आयल्या भाव भयणीक दादोशी केला पूण तेंच करून बसोंक नात तें सकाळीं वेगवेगळी उठून तें करन हांगा येवन देवाचें उतार दिवन हातूंत भाग घेवन सगळ्यांक सांगात जेजू सवय आमकां हें जिवीत राखून आसा संवसारांत तें जिवीत उंडे करूंक आनी कितें करूंक तुमची बऱ्यांतली बरी शेतां दाकामळे आनी जैतुनांची बाटां तुमच्या हातांतली काडून आपल्या अधिकाऱ्यांक दितलो न्ही गी आतां तुमच्याच ऑफिसान दोनी आसा म्हणटा तो कितें तुमी व्हरून वयचें जाल्यार बऱ्यांतल्या बरें वरिचें न्ही गी रायांक खंयच्या ऑफिसरांक दिता न्हू न्ही गी ह्या जाकांक तुमी दिता न्हू बरें व्हरना तें व्हडल्यो व्हडल्यो बऱ्यो बऱ्यो पटल्यो व्हडल्यो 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 बऱ्यो बऱ्यो बाटल्यो आसतात तुमी दिला न्ही दिवं न्ही तुमकां पुराय ऑर्डिनरी पॅकेट्यो तांकां पुराय कांय फरक पडना तांकां त्या रायांक आनी ह्या रायांक तुजेर म्हजेर आमचे पदवी चलयतले आनी पळय आमकां कशें पिळचें पळया एक्सप्लॉयटींग म्हणटा आमी बऱ्यांतल्यो बऱ्यो दाकां कितें दाकां फळां तांकां बऱ्यांतल्यो बऱ्यो कितें फळां तांकां बऱ्यांतल्यो बरी आनी कितें तांकां तुमचे पिकावळेचो आनी दाकांचो दशमांश काडून आपल्या दारबाऱ्यांक आनी अधिकाऱ्यांक दितलो पळय न्ही खाण घेता तुमचे कडेन म्हणटा ताज्या अधिकाऱ्यांक ताज्या दारबाऱ्यांक व्हडलो रायम दाखोवंक कितले आमकां लुटतात पळय आनी तो तुमच्या साकरांक आनी साकरणींक तुमच्या बऱ्यांतल्या बऱ्या पाड्यांक आनी गाडवांक व्हरून आपल्या वावराक लायतलो बऱ्यांतलें बरें आजून जाल्यार तशेंच भाव भयणीनो सरकार बऱ्यांतलें बरें तोकान येता पदवेर आसलें बऱ्यांतलें बरें तुमचें ते व्हरतात आनी आमकां बरें बिकेचें दितात पूण आमी सोम्याच्या हातांत पडल्यार आमकां सोम्याच्या हातांत पडल्यार आमी वाचता न्ही Isaiah 55:1-3 बऱ्यांतलें बरें खाण पक्वान्ना म्हणटात आमकां तयार आसा ऐका Isaiah 55:1-3 तुमी तान लागलेल्यानो उदकाशी येया तुमचे कडेन दुडून तरी येया येया दुडून आसता विकतें घेया आनी खाया येया फारीक करी नासता दाका सोरो आनी दूद विकतीं घेया पळय बऱ्यांतलें बरें दूद घेया दाखा सोरो घेया विकतें घेया पोषण दिनांत त्या वस्तूंचेर
तुम्ही दुडू कित्याक करसितात आमकां पळय न्ही आमचो जेजू पोषण दिता तें कान दिता वडल बाबा आं विक्रमाणी सांगलें न्ही जुवां म्हणजे वसो 27 कितें म्हणटा नासतल्या खाणा खातीर वावूर नाकात म्हणून नासत तसल्या खाणा खातीर तुम्ही वावुरचे न्हय वय हांगा जेजू शेतान आमकां नासावचें कान मेळना आमकां एका दिसा पास जावचें कान पासवो सरो मेळटात जमी म्हाका विशेव दी प्रशांनी तळ उदकात सोमी म्हाका पासवो सरो मेळटात सोमी म्हाका विशेव दी प्रशांनी तळ उदकात सोमी म्हाका पळया न्ही फरक पळया तुमकां कळोंक ना गी जेजूक तुमचो रायम स्विकार केल्ल्या नंतर तुमकां कसलें खावंक मेळ्ळां चिंतून पळया काल हांगा साक्ष दिताना एका भयणीन साक्ष दिली कितल्या वर्सां जावन आतां इगर्जेक वचना मी सागत वचना थंय गेल्यार म्हाका कांय रुसाना म्हणटा काल दिली हांगा साक्ष कितल्या वर्सां जावन हांव मिसाकत वचना कित्याक थंय गेल्यार म्हाका थंयसर कांय रुसाना पूण हांगा कितल्या पयस जावन तुमकां येचें पडटा खाली एका वराची मीस न्ही सकाळीं 8 तो सांजेर 4 वरां एक दीस पावना दोनी दीस न्ही मात्र न्ही काल साक्ष दिल्ली पळय आज 8वो दीस तिका शुक्रार शेनवार आयिल्ली 5 दीस परतून रितीर केली 7 दीस आनी आज 8वो दीस कितलें केल्या रे पावना आनीक खावया आनीक जेवया आनीक आयकूया म्हण जाता आनी फरक कित्याक फरक कितें बऱ्यांतलें बरें खान आपल्या शेळ्यांक दिता कोण जेजू राय खरो राय बरो राय तुजो राय म्हजो राय देखून आज पळया न्ही आमी भागी पूण आज आमकां 17 आमकां दिल्ली 17 आमी हेरांकी दिवंक शकता जाल्यार जावं पुरो तांकांय तें खाण खावचें भाग फावो जाता आनी कितें करता तो तुमच्या हिंडासो दांतलो एक वांटो तो व्हरतलो आनी तुमी ताचे गुलाम जातल्यात गुलाम देखून आज आमकां विचार आमी जेजूक वळखल्या नंतर आमी गुलामपणांत आसावंगी खंयचेंय गुलामपण जेजूक आमी स्विकार केल्ल्या दिसा जावन आमी गुलामपणांत आसावंगी पदकाचे गुलामगी आमी खोटेपणाचे गुलामगी इश्टगतीचे गुलामगी संवसाराचे गुलामगी ह्या संवसारी हे मनशांचे गुलामगी उठ बोच करतल्याचे गुलामगी ना न्ही तुमकां बघता की तुमी गुलाम म्हणून आमी कितें जालां जेजू सवाय आमी जेजू सवाय आमी एक जाल्या जेचे एकवटांत आमी आसा देखून कोण जेचे एकवटांत आसात तांचे थंय कसलोच भेद कोलोसेकारां पयलें पत्र 3:11 Colossians chapter 3:11 ह्या नव्या जिवनान ग्रेक आनी जुदेव ना पयलें आसलो भेद आसलो वैकिनीक पळया जेजूक वळखोवच्या पयलें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें भेद म्हणलो आसलो भाव म्हणलो आसलो भेदभाव पूण आतां ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव ग्रेक म्हणलो जुदेव म्हणलो भेद ना सुन्नत केल्ले या करिनातलो म्हणलो भेद ना अनागरीक म्हणलो भेद ना सितियान म्हणलो भेद ना गुलाम म्हणलो भेद ना आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना गेला म्हाका तर हांव सांगता 27 वर्सां हांव जेजूक वळखल्या कडेन कोणूच व्हडी न्ही ल्हानी न्ही उणोय न्ही काल म्हणटात सडी न्ही सक्कड एकच कित्याक मुखली वळ कितें म्हणटा क्रिस्तस सक्कड देखून हांगा कितें म्हणटा एक्सप्लॉयटेशन म्हणून हांव जेतो न्हू ताजे तावन पिळचें हांचे तावन तांचेत ना बदलाक बऱ्या मनान जेजूच्या वर्त्या मोगान आसा तें वांटून घेवचें कोणा कडेन आसा ती नातल्यांक दितात संतोश आतां ह्या वस्ते रितीर वेळार सुमार जाणांक तांकां 1000 रुपया दिवंक तांकां नातले तांचे कडेन आमी सांगली ना गरज ना सुमार 9 जाणां आसल्या पैकी सुमार एक 20-25 जाणांक कांय काण येवना आमी हांव जाल्यार न्हू तुमी दिना जाल्यार आमी कशें वाटचें तुमकां कशें हाडचें आसलें सुदारसून
तशें म्हणून मागीर येवन म्हणाले फादर तुमी आमकां 100 जाणांक कांय काणगे नासतना आसाले पूण तुमकां जिवीत मेळ्ळें न्ही जेजू मेळ्ळो न्ही तुमच्या गरजांत आनी जेजू तुमकां पावोवन दी मुखल्या तुमच्या हर एका गरजांत तो तुमकां राखून दी तें गरजेचें आसून तूं सांग तीं गेल्यात ना कोणा कडचें रीण काणी येवन ताणें हांगा पयशे दिल्ले जाल्यार ते रीण फारीक करूंक परतून काम कर ताणें जोडून ते वगडायत आसले वय मू आज जेजू काणी येवन तीं गेल्यान मोग काणी येवन तीं गेल्यान संतोश शांती समाधान तीं काणी येवन गेल्यान जेजू सवें एकवटांत रावून तीं गेल्यान तो संतोश आनी माने तो दीस येतालो तेन्ना तुमीच मागून घेतलेल्या त्या रायाक लागून तुमी बोबाट मारतेल्यात पूण त्या दिसा सर्वेस्पर तुमकां जाप दिवचो ना देखून आज आमी तेंत बघता आमी विसून काडलेले तर आज आमचेर पदवी अधिकार चलोवन आज आमकां भिकारी करतात पळय त्या दळा आमी बोब मारता सोम्या एकच ताका व्हरो नाजाल्यार ताच्या जाग्यार दुसऱ्याक हाड म्हणून न्ही एकच ताका वेगी वयर व्हरो नाजाल्यार ताच्या जाग्यार दुसऱ्याक वेगी पण सरस्पर कांयच करिना म्हणटा देवाचे उतर तुमीच न्ही ह्या दिसांनी गोंयांत व्हडले व्हडले सर्मा आयकूंक मेळटात थोड्यांनी म्हाका फॉरवर्ड केल्यात ह्या जाक उठल्यात असं प्रमाणे आज एंत उतारा पळय लोकां मुखार दिवन तुमी तांकां वयर दवरले तुमी तांकां हाडले आज कितें केलां ताणें लुटलां तुमकां तुमची जमीन घेतल्या तुमचें सगळें लुटलां आनी आज तशेंच सुरू जाल्यात गोंयांत सर्मांव आयकले थोडे जाय की तुमकां बदलाक ह्या संवसारांत कोणी कितें जावं दीत आमकां कांय पडोवन वचोंक ना कित्याक आमी कोणाक रायकन घेतला जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती देखून हांव जियेता ह्या बरोवशान म्हजो भावार्थ म्हजो भरोसो म्हजी पाती आनी म्हजो विश्वास म्हज्या जेजूचेर देखून हांव जियेता न्हय समाज पळोवन संस्थे पळोवन या आजकालचें राजकारण ह्या राजकीयांतलें जावचें तें पळोवन न्ही भियेनाकात जेजू म्हणा न्ही जुवांच्या वांजेलांत वचो 14 आनी 19 हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात म्हाका सांडून तुमी केदेंकच जिवंक शकचे नात ऐका जुवांस वांजेला वचो 14 19 आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळेवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात पळया आनी कोणे साम्मेलान 17 दिल्यारी अशें जाता म्हण तांकां रूप दाखयल्यार लोक काले म्हणटा मुखली वळ ऐका 19वी वळ पूण साम्वेलाची उतरां आयकूंक लोक कबूल जालो ना साम्वेलाची उतरां ते पाती येनात ओ राय अशें करतलो तुमच्या पुतांक आपल्या रथांक वडूंक व्हरतलो ह्या हजार सैनीक जावन झुजोंक धाडटलो ह्या दुवांक सुगंध द्रव्य तयार करून ह्या उंडे तयार करून आनी कितें तयार करूंक व्हरतलो तुमचे सर बऱ्यांतले बरें तो ताच्या रायबारेंक आनी ताच्या अधिकाऱ्यांक वांटूंक दितलो हें सगळें सांगल्यार लोक कितें म्हणटा कबूल जालो ना ताणें म्हळें ना आमकां एक राय जाय पळय न्ही हट्टी रायत जाय ह्या संवसारांत जायतो लोक अशेंत जिवन आसा नो आमकां गुरकार जाय देव आमकां नाका कोण जाय गुरकार जाय गुरकूंक आनी काल्याक आज भाव भयणीनो हर एकल्यानी हांगा आसल्या तुवें आनी हांवें आमी सांगात आमचे कुटुंब चलोवंक आमकां कोण जाय जेजू जाय आमच्या कुटुंबाचो धनी कोण वडील कोण दादल्याक तशें स्त्रियेक भुरग्यांक तशें सगळ्यांक सांगाता हाडचो सांगाता दवरचो स्वता नितीच्या वाट्यान चलोवचो जेजू आमकां जाय जेजू करा तुमच्या कुटुंबाचो वडील जेजू करा तुमच्या वाड्याचो वडील जेजू करा तुमी तुमच्या फिरगजेचो वडील जेजू करा तुमचो हो देशचो वडील आनी पळया त्या दाळा मात जाता एक हिंड ताका एकल्याक खरो गवळी आमी केल्यार पूण लोक कबूल जालो ना देखून देव कितें म्हणटा तेन्ना आमी हेर राष्ट्रा परी जातेल्या आमचो राय आमचे राजवटकी चलयतालो
आमचे फुडल्यान हो वेतलो आमचो राय आमचे राजवट कसो येतलो आमच्या फुडल्यान वतलो आनी आमची झुजां आमच्या झुजतलो खातीर झुजां झुजतलो सामवेला लोकांक सांगले ते सगळे आयकले आं. आनी ते सर्वेस्पराच्या कानांत घाले सर्वेस्परान ताका म्हळें तांचे उतर आयक आनी तांकां एक राय दी जावंक सोड म्हणालो सोरेस नेंगी थोडे फावटी उद्यांत खेळटाना ना उलपाता म्हळ्यार थोडे आयकना नेंगी कालें करून सोडीची हांवें फावटी सांगलें न्ही तुमकां ल्हानशा बाळशाक आयाच्या हातान घालना वय गेली ऑफिसा काळे भुरग्याक रडोंक दिनाका भुरग्यान काल विसारलें सगळें दी म्हणून विसारलें पुरो सगळें दी म्हणून जायत बाय म्हणून ती ऑफिसाक गेली सांजेर येतना भुरगें तांबडे जावन रडोन तसा हांवें सांगिल्लें तुका भुरग्यां रडे नाका विसारलेलें सगळें दिजे म्हणून कित्याक रडटा भुरगें विसारलेलें तर दिल्लें कोण रडटा काल विसारलें मिरसांग विसारली दिल्ली साबण रडटा काल विसारली दिली साबण आतां तशें थोड्यांक जावंक सोडीची वचनाका उदका देगेर म्हणून सांगल्यार वतात न्ही बुडोवंक सोडीची एक पुटी बुडोवन 2 पुटी बुडोवन 3रे पुटी येता ना मागीर वचना हांगा सरस्वत्यांत म्हणटा दी तांकां न्ही वेचीक पुता पळय वेचीक पुतान कितें केलें बापाय कडेन आपल्या अधिकाराचो वांटो मागलो आनी व्हरून गेलो न्ही बापायन दिलो की ना दिवन व्हरून गेलो कितें जालो तेंचं जालें पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां ही सत्राय पयलेंच मेळ्ळ्या देखून आयच्या शुभ वर्तमानेंत पळया त्या आरिगाराच्या पिडेस्ताक कशें हाडलो तांणी जेजू सरशी न्ही वैद्या सरशी आनी जेजू सरशी येताना सुलाब्यान येवंक जावंक ना भाव मयदीन तांकां आनी आमकां ती चिंतून पळया आमच्या जिवितांत आमकां जेजू सरशी येवंक तितल्या सुलाब्यान येवंक जालें ना जाल्ले कश्ट येवना गे पिडा येवना गे सलवण येवना गे आकांत येवना गे आमी धरणीक शेवटोंक ना गे मात्र न्ही सगळो गुडोत दोंगर माथ्यार पडुल्ले अनुभव जावना गे तरी आज कितले वेगी आमी आमकां जेजू अशी हाडटा तितले वेगी तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा सुटका सोडून ऐका मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 2:1-12 वयर कितें बरयलां जेजू आरिगाराक गूण करता कोण गुण करता आरिगाराक पळया न्ही मोठी वसाची जेजू कोणी नाही तरी म्हाकाय कोण गुण करता जेजू गुण करता जेजू गुण करता म्हाका न्ही तुका न्ही म्हाका जेजू गुण करता जेजू गुण करता जेजू गुण करता म्हाका न्ही तुका न्ही म्हाका करता जेजू जेजू काकुलदा जेजू बुजवंदार जेजू काकुलदा जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार तर आतां हर एकल्याच्या मतींत हें कंसास जाय जेजू म्हाका गूण करता जेजू म्हाका बरो करता जेजू म्हाका बक्षिता जेजू म्हाका वाट दाखयता जेजू म्हाका निवारता अशें सगळें आतां तुज्या मतींत ह्या परिस्थितींत तूं आसाय सुटका कोण दिता सोडवून कोण दिता घे तुज्या मतींत कंसाचें आतां आनी हांव कोणा सरशी वचना आनी हांव म्हाकाच कोणाय सरशी वरिना आनी कोणाचेर हांव होंदून जियेना म्हाका आनी कोणी नाका कोण जाय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आनी संसारात एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आनी संसारास देखून तुका आसतो जेजू सरशी हाड खंयच्या परिस्थितींत तूं आसा ह्या घडये कसलो आकांत कसली कंत कसली बेजराय कसली इराराय कसली अस्कतकाय कसली ती परिस्थिती जावन दी पूण तुकाच तूं हाड जेजू सरशी आनी पळय कितें जाता आयकुया थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफरनावाक पाटी आयलो थंय तो एक घरांत आसा म्हणली खबर जाली
हे आयकून इतलो लोक थंय जमो जालो की एका घरांत आसलो तो काफरनांव म्हणल्या त्या गांवांत तो आयलो एका घरांत तो आसलो आतां म्हणटाना तुज्या म्हणजे आमच्या मतीकेचे जेजू खंय आसलो सिनागोगांत नातल्लो खंय गी उक्त्या मैदानार टेंट घालून नातल्लो एका साबारपटी थंय वचनाका थंय घरांत मागणें चलता थंय वचनाका ती गरज न्ही थंय वचनाका तें रितीर मंदीर न्ही आमकां गरज गी जाग्याची जागो पळोवन आमी येता हांगी उडोले बाबा विक्रमा सांगलें जागो पवित्र न्ही जागो तुका पवित्र करिना कितले जाण पवित्र जागो पवित्र यात्रेक पळय म्हणून येतात तेन्ना पवित्र जावन येतात गी आसले ते कसले कितें म्हणलें तुमकां कळीत आसा आनी गेल्ले कितें जातात म्हणलें कळीत आसा पवित्र गी कितलो लोक पवित्र पूण शेताक येता पवित्र जावन येता गी त्या क्षेत्रांनी त्या पूण शेतांनी कितें पळय जाता म्हणल्यार तुमी पळयचे ते तांच्या बोवारी जावचे ते व्यापार कितें वायट कितें अन्याय कितें सगळें तुमकां कळल्यार ना कोणा तें आयल्यार पवित्र कोणाक आपडल्यार पवित्र रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन कोणाक आपडलें आनी ती कितें जाली पळया न्ही जागो पवित्र न्ही भाव भयण जेजू तुका आनी म्हाका आमकां करता पवित्र देखून जेजू आसलो एका घरांत देखून तो खंयसर एका घरांत जावं दी खंय जावं दी आपोस्तल खंय आसले जुदेवाच्या बियान कुडांत खंय आसले कुडांत पळय मू देखून खंयसर सांगाता मेळोंक भिये नाकात हांगा जावं पुरो आमी देवाचें उतर तुमकां समजोवच्या रितीन दिवन देवाच्या उतरावरी आमचो भावार्थ आनी घट जाता जिव जाता थीर जाता मात्र न्ही ह्या भावार्थाक सक्कड आमी सांगाता मेळून साक्ष दिता देखून हांगा आमकां आनी उर्बा सडटा न्ही गे पूण तुमचे थंय ती उर्बा आसा जाल्यार खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवे तांचे बेसांवांनी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवे तांचे बेसा देखून हांगा आमी जाणा जायची कसो जेजू त्या घरांत त्या लोकांक सांगाता घेवन सांगाता मेळटलो तशें आमी अवकाश मेळटना केन्नाय जावं दी घरांत ह्या कुडांत ह्या वाड्यांत ह्या खंय एका जाग्यार सांगाता मेळटा तर कितें जाता हे आयकून इतलो लोक थंय जमो जालो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नातलो न्ही हांगा पळय पळय एका तारीखेर सगळो लोक हांगा एकठांय जालो न्ही हॉल फुल्ल जालें न्ही 2 वर्सां उपरांत सगळो लोक जुच्या मोगान 9व्या वर्सा दिसा हांवें आनी सड आनी सड जेजूक लागीं सरोन ताका अर्गान दिसे ताचें उतर आयकून भावार्थांत सगळें वर्सभर हांवें ताच्या एकवटांत आसाच लोक हारी हारीने आयिल्लो जेजूक सोदून आयिल्लो केन्ना येताना कोणाक सोदून येदे हांगासरी ह्या घरांत जेजू आसा म्हणून लोक आयिल्लो कोण आसा म्हणून देखून हांगासरी पुनरुरांत फादर जेरी आसा म्हणून सोदून येनाकात ह्या आनी कोणी आसा म्हणून हांगासर आमी सक्कड कोणाक सोदून सकडां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सकडां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सकडां जेजूक सोदतात तर तूं कितें जेजूक सोदून येया जेजूक मेळोंक येया देखून तूं म्हज्या अंतरांनी सांगलें येया जेजू सरशीं कश्टांतल्या जेजूका पडा तूं येया जेजू सरशीं कश्टांतल्यान जेजूका पडा तूं ताका उलो मारा ताका लागीं सरा बेजाराये निरासल्या भावा भय ताका उलो मारा ताका लागीं सरा बेजाराये निरासल जेजूक सोदून येया जेजूक मेळोंक येया
जेजूक आयकोंक येया, जेजूक पळोवंक येया, जेजूक स्विकार करूंक येया. आनी तुमी खाली हातांनी पाटी वचना. जेन्ना मनशाक सोदून तुमी येतात आमी खाली हातांनी पाटी वेता. आनी हांगा जेजू आसा म्हणून लोक रास पडिल्लो. अशें तो देवाचें उतर परगटून आसतना आनी जेजू कितें करनासलो? हें गरजेचें. खबऱ्यो करना. आमी एक 10 जाण सांगाता मेळ्ळे हांव 10 बोतली उक्त्यो करना थंय जेजू आसा आमी चिंती नाकात. पवित्र पुस्तकान येवन जेन्ना आमी सांगाता मेळटा हांव देवाचें उतर आमी एकामेका वांटून घेता. काल बाबा रोबाटान बरी साक्ष दिली हांगा. ताजी म्हणली कोणी ना ताजें सांगात. पूण तो जेजूकान येवन मेळिल्ल्या हर एकल्याक जेजू विशयान तो सांगता. आयकतल्याक बरें लागता खंय. ताणेंच म्हळें काल बाबा तूं सांगतना बरें जाता आयकूंक. कोणा विशयान तो उलयता? जेन्ना आमी सांगाता मेळटाना एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, हेरां सांगाता आसतना जेजू विशयांत उलय म्हळ्यार अर्थ. आनी जेन्ना तूं जेजू विशयांत उलोवन आसाय थंयसर आनी सकड तूं जेजू विशयांत उलोवंक तूं कशी व्हरतना कोण आयकूंक कशी व्हरता ती येतात. हांगासर आमी कोणा विशयांत उलयता? तरी हांगा येवसर लोक कोणाक आयकूंक येता? पळया न्ही. आनी जर तर संवसारान जाल्ल्या बरीत आमी केल्लें तर हांगासर तुमकां वाती पेटोवंक आनी खालें तुमकां आनी पुराय अवकाश करून दिल्लो जाल्यार नमस्कार करूंक आनी वचून आपडून करूंक काली लोक राखून रावता आसलो. वळो येवंक. हांगा वळो न्ही. हांगा जेजूक मेळोवंक, जेजू सांगता रावोंक. आनी तो देवाचें उतर दिवंत आसतना कितें जाता? 6 जण एक आरिगाराक ताचे सशी उखल हाडून आयले. पळयलें न्ही तुमी 6 जाण केदाळा तयार आसात व्हरूंक. केदाळ्या पटी जीव सोडटा कोण ना राखून आसात. त्या दाळा तुमी 4 जाण रेडी आसात न्ही. पळया फरक पळया. 4 जाण आमचे रेडी आसात. केदाळ्या पटी वो हात पांय सोडटा कोण ना म्हणून कांय फायदो ना. ताच्या पयलें 4 जाण तयार जाया आनी एकल्याक जेजू सशी हाडूंक. 4 जाण पोंडाक व्हरूंक तयार जायनाकात. कोणी नातल्यार व्हडणे येल्यार व्हडणी कांय फरक पडना. पूण 4 जाण तुमी तयार जाया. ह्या रितीन त्या आरिगारेच्या पिडेस्ताक उखोवन हाडूंक जेजू सरशी. ह्या रितीन वस्ते रितीन आमचे 2 जाण प्रायमंत भाव आसले. एकल्याची प्राय 60 जावं ना. म्हाका मागीर शॉक जालो. परत 60 जाली खंय ताका दिसता 90 जाल्ल्या बरी. मागीर तांणी सांगलें दुवेन सांगलें म्हाका पप्पाची प्राय 60 जावं ना परत 60 जाली फादर म्हणाल. हांवें चिंतलें काय 80-85 जाल्यान कोण ना म्हणून. ना फादर पयलें तावन तो सोदतो हांकारी गरबी आनी पिवन ताणें वेबाडला म्हणाले. जाल्यार ताका उखल हाडुल्लो हांगा ताच्या जामियान आनी दुवेन. ताका येवंक नाका आसलें. तशें आनी एकलो आसलो आमचो अंकल. तो तिका प्रायवंत ताका प्राय जाल्या. ताच्या पतीन ताका हाडलो. 5 दीस हांगा आसले. कोणा सांगाता? आनी दुसऱ्या दिसा थंय भायर बसला वताक. मामा म्हळें हांवें कसो आहे तूं? आतां वळी ना आतां कालें आलसाय ना कांय ना खंय तो म्हणटा. हांगा येवन जेजू सरशी बशिल्ल्या उपरांत पळय हाडा जेजू सरशी. आतां आमकां सांगा 5 दिसांची रिती दितना हांव मात्र म्हणजे सांगता सगळ्यांक आमकां ताप येयलो शेळ जाली खोंकली आंग दूख सगळें येयलें. पूण आमकां आमी थंयच दवरना. आमचें काम आसतना हांगा हाडलें आमी. आमकां आमी हाडलें कोणा सरशी आनी उबे रावले. जेजू तुजें काम तूं कर आमी उबे रावता म्हणून. हाडा जेजू सरशी. खंयच्याय गरजेवंताक तुमी हाडा जेजू सरशी. पोर एकल्याचे म्हाका फोन फादर म्हजी कशी वळख खंय दिली न्ही तुमकां वळख काडली आनी तुमचो नंबर दिलो तुमचे कडेन उलयल्यार म्हाका विजा मेळटा म्हणालो. पळया न्ही जाता गे. हाडा जेजू सरशी. विचित्र दिसलें म्हाका. तो म्हाका वळखना
हांगा आयिल्ले आनी म्हजो नंबर ताका दिलो खंय आनी ताका सांगलां खंय तूं फादर जेरी कडेन उलयल्यार तुका विजा मेळटा म्हणून. हांगा येवन पळया न्ही गे भाव भयणीनो, जेजूक मेळोन पळया, आयकोन पळया, ताका वळखोन पळया कितें सगळें राखोन आसा म्हणून. ह्या आरिगाराक कितें राखोन आसलें? जेजूक मेळोन कशें जालें तांकां? सीद हाडूंक जावं ना. व्हडलो त्याग, व्हडलो सॅक्रिफायस, व्हडलें काम करचें पडलें. कसलें काम? ऐका, पूण लोकाची केटी लोकाची निमती केट. हांगाय तुमी धांवून येयचे कित्याक? नाजाल्यार लोकाची केट. तुमचे वनी पयलीं आयिल्ले आसात जेजूक मेळोंक. तुमी येवन पट्टी बसतात न्ही, पट्टींत उरतात. हांगा शिका न्ही गी, पयलो आयिल्लो लोक जेच्या आंगार पडोन आसा. लोकाची खेट. आनी लोकांच्या खेटी वरवीं कितें जालें तांकां? ताका जेजू सरशीन व्हरूंक तांच्यान जालें ना. जावं ना. लोक अडकळ जाल्यार रे पळया भाव भयणीनो, आतां पयर एका विडियो पळयलो बारी बरो आसो. वर्क स्मार्टली नॉट स्टुपिडली म्हणून. ताणें काय केलां, 3 ग्लास भरल्यात 3 ग्लास आनी 3 ग्लास खाली आसात. आनी ताणें सांगलें मॅनेजरान, एकच ग्लास आपडीचे आनी ताज्या उपरांत बरोल्लो ग्लास खाली ग्लास, बरोल्लो ग्लास खाली ग्लास अशें आसाचे म्हणून 6 ग्लास. हे ते इंटरव्यूवाक गेल्ले चेडूं पळयता कशें आतां कशें करचें म्हणून. ताजे वरी जावंक ना. ताणें आनी कालें मॅनेजरान कालें केलें, 3 बरोल्ले आसले न्ही आनी दुसरो ग्लास बरोल्लो काडलो आनी ती 3 खाली आसल्या मदल्यांत काडलो आनी भरलो आनी हो खाली हांगा धरलो. बरोल्लो खाली, बरोल्लो खाली, बरोल्लो खाली. हय, एकूच ग्लास उखोवन ताणें करून दाखयलें. आनी ताका म्हणटा वर्क स्मार्टली नॉट फुलिशली म्हणून. तूं हांगा आतां पळया न्ही कशें तरी जेजूसाची हाडूंक गेले स्मार्ट जायचे तुमी. हांगा लोकांची केट ताका हाडूंक सोडिना. देखून ते फाटी व्हरतात न्ही गे. आज बिजी कालें, आज आमी दाक्तरा तशें गेल्या म्हणटा न्ही गे, आज हांगा ओवर बुकींग जालां, हांवें रावल्या मध्यान रातीर म्हणून म्हजें चान्स येना म्हण न्ही गे. तुमकां एक ल्हानसो गूट सांगता, कोणाक दुसऱ्या सांगा नाका. पर अर्जंट म्हजे खातीर वकात हाडूंक वचचें पडलें शारानाक. थंय केट डॉक्टराची म्हणटा ना, त्या दिसांनी मागलें खंय डॉक्टराची बायली डॉक्टर आयिल्ल्यार पुरो म्हणून. देखून दोगांय येयली. तोकड्यांक कोण जाय? डॉक्टर जाय. तशें म्हणटा आनी आयडिया केली. बायलेच्या कुडांत कोणी वचून हें गेलें आनी त्या बायलेन तिशिलान गोवाच्या आनी त्या बायलेच्या कॅबिनाक थंय हें आसा, एक कितें आसा, जनेल आसा, तिणें उक्तें केलें, बसला हांगा, ताणें हाका ट्रीट केलें, वकात काडून विकी भायर आयलें. आयडिया हांवें दिली म्हूण सांगा नाकात. हांवें तुमकां आयडिया दिली म्हूण सांगा नाकात. वर्क स्मार्ट वय मू. जेजू जशी येताना ह्या रितीन आमी चुरूक जायचे, चुरूक. आतां हे कितें करतात? देखून जेजू असलेले कडे घराचे पाके सोडून वयर फाकेंत काडटात. सीदो जेजूच्या पांयां तळात ताण दवरतात. ह्या लोकांक हट जावो हटो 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 म्हणूंक जाता हेंचे. पळया न्ही गे, मनसिद्धल्ली वेर देर इज अ विल देर इज अ वे म्हणटात इंग्लिशांत. तुकाच तुजें जशी हाडूंक कशी व्हरताय तर वाट आसा, वाट उक्ती जाता. पूण कुशी वरीचे त्या 4 जाणांनी कुशी व्हेली. कशें तरी ह्या आरिगारीच्या पिडेस्ताक जेजूची आडीजे म्हूण कुशी व्हेली. देखून हाजे पयलीं सांगलां न्ही की कोणी येवंक तयार नाल्यार व्हडली मागा तुमी पांय मोडोवन दीत, मागीर उखोवन जाल्यार व्हरता फादर घालून जेजू म्हणून. आंबुलन्सार घालून तरी व्हरता म्हणून. ओट्टू ताका हांवें खंय व्हरीचे? हे मोतीन 2 मागात तुमी, वाट उक्ती जाता. कशी जाता मगो? कशें त्या दोगांक पळय आपोवन हाडलें. घरा ताका सांबाळचे जाल्यार हात पांय बांदूचे, बांदल्यार तो तुटयता खंय. हांगा थंड बसला. हांगा हाडलेल्या उपरांत आज न्ही 5 दिसांनी थंड बसला. कोणा सशी हाडल्या उपरांत देखून हाडटा म्हणसर मात्र आमकां कश्ट वय मू. हाडल्या उपरांत कोण सांबाळटा? तांणी तशें केलें. आनी कितें केलें? आनी आरिगाराक तो न्हिदून असलेल्या हांतुळणा समेत वयर तावन तांणी सकला देंवयलो. जेजू सरशिंत ताका सकला देंवयलो. आतां जेजू मुखार ताका हाडलो म्हणटा जेजूची दिश्ट कोणाचेर? खंय गे लोकां मदें दवरलेले जेजू पळयतो ना. ह्या आरिगाराच्या पिडेस्ताक हाडलो खंयसर?
जेजूच्या दोळ्या मुखार जेजूक ते खंयी एजंटा कडच्यान सोडनाकात. जेजू हरशीं हाडच्या बदलाक आमी फादर जेरीस हरशीं व्हरया जायना, कांय जायना. जेजू हरशीं हाडच्या बदलाक वाटेर आमचो भाव सॅनी मेळ्ळो ताजे हरशीं व्हरया कांय जायना. तुजो आनी म्हजो ध्येय उद्देश कितें जायचे? कोणाक हाडिचे जाल्यार जेजू हरशीं. आनी त्या वेळार जेजून कितें म्हळें? तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरिगाराक म्हळें, आतां भावार्थ कोणाचेर? तांचो भावार्थ पळयलो. कोणाचो भावार्थ? 4 जाणांचो भावार्थ. एकल्याचो भावार्थ जाल्यार कोलाडूंक जाते ना. 4 जाणांचो भावार्थ सांगात मेळ्ळा. 4 कुंदे, 4 मुले. आज गरजेचें. एकल्याच्या भावार्थान ताका आरिगाराक एकल्या मात भावार्थ आसलो जाल्यार आरिगाराक हाडी येते. 4 जाणांचो भावार्थ सांगात मेळटा. देखून आमी वाचता न्ही, तुमी ह्या मातेवाच्या वांजेलांत 18:19 तुमी एका मोनाचे जाल्या शिवाय कितें मागतात तें तुमकां मेळटलें म्हणटा. एका मोनाचे जावन. मॅथ्यू चॅप्टर 18:19. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरले 2 जण एक मोनाचे जावन एक मोनाचे जावन खंयची एक वस्त मागतीत जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितलो. वय हांव दी म्हणटा आनी एकलो दिनाका म्हणटा. 4 जाण 4 कुडके कांय जायना. हांगा 4 जाणांचो भावार्थ पळोवन जेजू उद्गारलो. कितें म्हणालो? तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरिगाराक म्हळें, पुता तुजी पातकां बोगसाली. आरिगाराक बक्षिलें ताणें. हाडलेल्यांचो भावार्थ पळोवन आरिगाराक ताणें बक्षिलें. कित्याक? आरिगाराक ती पिडा आयिल्ली ताज्या पातका वरवीं. देखून त्या पिड्याचें मुळूच पयलें जेजू कान उडयता. आतां हर एक पिडा पातका वरी म्हणची ती नाका. आतां जायती पिडा वायरसा वरवीं येयला. वायरस व्हडलें पाताक. देखून जेजू पयलें तेंच मुळूच कान उडयता. त्या पिड्याचें मूळ, पातकाचें मूळ. तवळ थंयच बसून आसलेल्या शास्त्रां भितरले थोडे आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, हो कित्याक अशें उलयता? हो देवनिंदा उसारता. देवाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाक पातकां बोगसूंक सांगता? वय ते शास्त्रांक जेजू कोण म्हूण कळीत ना. वो देव म्हूण कळीत ना. चड पदवी ताका आसा म्हूण कळीत ना. रायसो राय म्हूण ताका कळीत ना. ताजें थंय आसा जिवीत म्हळ्यार तांकां कळीत ना. देखून तो देवनिंदा उलयता म्हणून ताजी निंदा करतात. ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हूण जेजू आपल्या मनांत तक्षणच जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी अशें चिंतात कित्याक? आरिगाराक सांगूंक खंयचें चड सोंपें? तुजी पातकां बोगसाली म्हणचें की उठ तुजें हांतूळ घे आनी चल म्हणचें? वय तांकां सवाल करता जेजू. कित्याक? आरिगाराक खंयचें सांगूंक सुलाभ. ते चिंतात तांकां खाली अजाप मात पळोवंक जालें. उठ ताण घे तुजें हांतूळ आनी चल म्हणून अजाप. पूण हांगा जेजू पळय ताज्या पातकाचें मुळूच तूं काडूंक पळयता. त्या पिडेक कारण कितें? म्हळ्यार हेरांक दाखोवच्या खातीर आज आमी पातकांत जियोवन आसतना खंयच्या तराच्या पिडेंक खंयच्या तराच्या वायटांक आमी सांपडटा म्हणलें दाखोवच्या खातीर. पयलें तुजें पातकी जिणी नितळ कर. तुजीं पातकां आसलीं दोन नितळ जावन पळय आपशंत मागीर हाळू जाता की ना पळय. हांगा सभा जाणांक वस्ते तर वेळार हें कळना. हांगा 5 दीस आसोन नितळ जाल्ल्या उपरांत सर पातकां दोन नितळ जाल्ल्या उपरांत सगळें हाळू जाता आनी मात्र क्रमेन सर ताची पिडा कितें आसा पिड्याची चड मुळूच तूं जेजू उमटून काडटा. देखून हांगा पयलें पातकां बक्षिता आनी उपरांत जेजू ताका फरमायता कितें म्हणून? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवच्याक तो आरिगाराक म्हणालो, हांव तुका सांगता उठ तुजें हांतूळ घे. पातकां बक्षिलीं देखून ताजी पिडा गूण जाता. देखून तूं आतां उठ. तुजी पातकां बोगसाली देखून तुजी पिडा येयन पयसली. देखून आतां कितें करचें? तूंच उठ तुजें हांतूळ घे आनी घरा चल. हांतूळान ताका जेजू सशी हाडिल्लो. पूण आतां वो कितें करता आरिगार? हांतूळ घेवन तो उठोन वता. पण हांतूळान तुका जेजू सशी हाडलां जावं पुरो. म्हळ्यार पिडेन तुका जेजू सशी हाडलां जावं पुरो. पूण जेजूक मेळयल्या उपरांत तुवें कितें करूंक आसा? उठोन वचोंक आसा. पिडाक आनी घेवन वचोंक आसा. पिडा तुका कांय करूंक शकना. कित्याक? कोणाक तुवें घट्ट धरलाय? कोणाक तुवें स्विकार केलाय?
देखून आजी भाव भयण जेन्ना हांव आनी तूं तुज्या कश्टांत तुज्या आकांता वेळार तुज्या पिड्यान तुज्या सलवण्यान तुज्या एकसुरपणान तुज्या निरासपणान खंयच्याय तुज्या परिस्थितींत तूं जेजू सरशीन तुका साडटाय तर जेजू तुका दिता सुटका सोडवून जेजू तुका दिता भलायकी मात्र न्ही जेजू तुका दिता त्राण आनी बोळान सकत आनी जिवीत देखून गळाय करिनाकात गळाय कर तुमकांच तुमी जेजू सोशी हाडूंक मात न्ही ह्या 4 जाणांनी पळय हारी घरा काडलेल्या बरी आमच्या भावार्थान जावं परो तुवें आपयल्यार येनात 4 जाणां मेळून तुमी मागोवंक सुरू करा त्या भावा खातीर भयणी खातीर तुमच्या घोवा खातीर ह्या बायले खातीर पळया तुमच्या 4 जाणां असो भावार्थ ओडवले का कोणें मागलें हांगा भयणीन जुलियटान मागलें हांव सत मानता आनी तुका अर्घ दिता आनी जेजू म्हजी भयण एक दीस हांगा येतली पळय मू भावार्थान तुज्या भावार्थ सांगता आनी दोग तेका मेळून मागतना खंडे जावन ह्या आरी घराक उखोवन हाडलेल्या बरी कोण पळय हांगासर येवंक जेजू अशी येवंक गळाय करतात तांकां एक दीस हांगा येवंक फावो जातलें जेजू मुखार तांकां जिवीत राखोवन आसा सुटका राखोवन आसा सोडवून राखोवन आसा तें तुका लाभलें तांकांय लाभतलें देखून हेंच भाग जावं दी तुजें म्हजें आमचें भावार्थान कोणा खातीर आमी मागता सर्वांचें ह्या खातीरच आमी आनीक चड आनी चड आमच्या भावार्थांत आनी तुज्या मोगांत देवाचो उतार स्विकार करच्यांत आमी आनीक चड आनी चड उर्बा उमेद दाखोवन व्हरतो त्याग मोग कर ना जेजू येवंक खुशी वरया हे भाग जावं दी आमकां हर एकल्याक हर एक घडी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन भेटेताही काणी बापा पुण्य वैराची भक्तीन समर्पिताही काणी मोगाची काणिका संगी भेटैता जिणी आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगा स्वरूपान जाव तुका भेटोची सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची कृपा देची आमच्या जिणी मोगाची म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलेंच जावं म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य पवित्र दावाक सर्वेस्पर मानून सर्गींच्या मोगाळ बापा खऱ्या भावार्थान आनी वर्त्या मोगान आनी संवसारचो त्याग करून आमकां आमी तुज्या पांयां तळा हाडला आसता जी आमची मागणी आसा तूं जाणाय आमच्या गरजान तूं आमकां पाव आनी सदांच आमच्या भावार्था वरवीं आमी कितें मागता तें तूं आमकां फावो कर हे मागणें करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्परांत उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसूया वयशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो वो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पथकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां अमृतच्या उदारीन ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान ससलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ
बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशेन कस्टमरान सोसूंक पाहिजे ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराच्या रगात पातकाच्या मुखसाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावट सगट परगटोया जेजू मेलो जेजू जीवन जारा जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी ताच्या पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपण उडास करता. वजविता सोंड सडवची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमी समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता समेज सोडवान रामोळ खाल्ल्या बावार्थ स्वयं सोय बावार्थ गट कर तीर कर त्यास एक वाटांत आमी जी शंकर त्यास उज वाडांत आमी सला शंकर त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेज तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेज तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मर्या देवाची सांगाती बग्यान धर्मता आनी सर्व कळीन तुका मानवल्यान सगळ्या मुक्ता बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां मांडो दी. तांच्या सांगता तुजी माय मंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज खंय तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दोताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आनी सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतल्या अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मोरणांतले सत ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले सत ताच्या मारेकार केस्ते पिडेशिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय दातोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशें लानवी काय तुमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर आनी आमच्या बावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमान तिका आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ तुजे तेराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची कांकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची कांकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमचे जर त्याने कॅस ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बोल्याकेन वकात तें जावं. फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे काळ सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला
सर्गीच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक आम्ही आमचो खरो राय म्हणून स्वीकार केला देखून तुझी राजवडकी पदवी तूं आमचेर चलय आनी तुज्या कुशेकाल्तीमान घाल कितें तूं कशें व्हरता तेंच करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी सेवेच्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करच्या कामाचेर आनी हांगा येवन देवाचे उतर आयकून जेजू कोल केल्या सर आमच्या भाव भयण्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडकाय